2019च्या उपरांत स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम म्हणून हांवें सुरवात केली आनी म्हाका खूब बरें दिसता की खऱ्या अर्थात म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर हातभार जर कोणी लायलो आसत जाल्यार तो शेतकऱ्यांनी लायलो. विशेष करून आमच्या शेतात काम करपी मोगाळ भाव आनी भयणी हांच्यांनी ताका हातभार लायलो म्हणून आमी गोंय हें स्वयंपूर्ण करपाक शकलां. आमी जें म्हणटा की प्राकृतीक शेती म्हणजे ऑर्गेनीक फार्मींग जे गोमूत्र किंवा हाज्या पासून आमी गायच्या शेणा पासून जे सारें तयार करपाचें किंवा कचऱ्या पासून सारें तयार करपाचें हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी भर दीत आसा. आनी आमी आतां हांव बिचोलेचो पयर उदाहरण सांगलें की बिचोले पयर सुद्दां ताजे कडेन जवळपास 30-40 किलो तो म्हणटा मिनिमम टू मिनिमम 5 रुपया किलो आपूण विकता. म्हणजे ओलो कचरो घेवन सारें करून 5 रुपया किलोन ते आपूण विकता. आयज वाडपी सगळीं दुयेंतां ही आमी जें कितें खाता ताज्याच पासून आमच्या पोटान वचून ही दुयेंतां वाडपाक लागलेली आसा. हांव सातत्यान म्हज्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या जाणांक सांगता आनी हांव कंटिन्युअसली उलयताय त्या विशयाचेर की तुमी ऑफिसान बसून रावन एखादो झेडिओ काम करूंक शकना. जो शेतान दिसपाक जाय, गांवांत मिटींग घेता आसतना दिसपाक जाय, पंचायतीन शेतकऱ्यांची मिटींग घेवपाक जाय, तांकां टायम टू टायम समजोवन सांगपाक जाय. पडीक शेत कोणी दवरना तांकां लागीं हाडून, कारण हांव स्वता एखादो शेतकरी म्हज्या मतदारसंघांतल्या शेतकऱ्यांक खबर आहा जर तेंच्यांनी एखादें बरें कितें रोयलां आसत कितें रोवपाची सुरवात करता आसत जाल्यार हांव तेंच्या बरोबर वता. विचारात तांकां एटलिस्ट सुरू तरी करूंक वता. हेक्टर खाजन शेती गोंयांत आसा ती रिवायव जावची ताच्या खातीर आमी प्लॅन हो वर्ल्ड बँक आनी निती आयोग हांच्या कडेन सबमीट केला. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान तेंय खाजन शेती म्हणजे आमचो फुडला पंचवार्षिक प्लॅन म्हणपाक काय हरकत ना. ती शेती खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी रिजॉल्व करतले आनी काम करतले. म्हणून हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता की लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी वापरून आमी वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज शेतांतल्यो कश्यो घेतले हाजेर जर आमी खूब मोठो भर दिलो आसत आनी सगळ्या शेतकऱ्यांक डिजिटल फार्मर्स ID म्हणजे ताका प्रत्येकाक जे कार्ड लागता ते दिवचे जेणे करून आमकां स्कॅन केल्या उपरांत तेजें शेत कितलें आसा, तो शेत कसलें रोयता, कितें रोयता हेची सगळी म्हायती त्या डिजिटल IDचेर आमकां मेळपाक शकता. हांव आव्हान करता आमच्या युवा पिढीक, तांकां दिसता आसतलें की शेत करून कांय फायदो ना, पण आयज आमच्या कडेन आधुनीक तंत्रज्ञान येयल्लें आसा. आत्माच्या मार्फत जी वेगवेगळे टॅक्नॉलॉजी आमकां वापरता, भितून लेबर कमी जाता. ह्या सगळ्या गोश्टींचो आमी आयज आस्पाव ह्या शेता खातीर करून घेवन आणि ते ओव्हरनाईट जावचे ना. कोणीतरी वधू सांगला आमचे जे बॅट झालं ते आज आणि काल न्ही, 40 वर्सां लागली, डिकेड्स लागतात प्रत्येक गोष्टी करपाक. The voice for Goy.